A surge in robberies, assaults, and murders has cast a doubt over the effectiveness of the state's police force. While they excel at solving cases, prevention and conviction seem to be missing. With criminals showing little fear of the law, shop owners and residents are now living in fear, worried about their safety in their own communities. Our reporter Nitiksha Gaonkar brings us more on this pressing issue. गोय राज्यान क्रायम रेट बरीच वाडल्या. खास करून बार्देश वाठारांत क्रायम रेट बरीच वाडिल्ली आमकां पळोवपाक मेळटा. कांय दिसा पयलीं म्हापसा मार्केटान जे नासनोडकर ज्वेलरी शॉप आसा हेंच्या शॉपान चोरी जाली. चोरांनी सगळे भांगार ह्या शॉपांतले चोरून व्हेले. म्हापसा पुलिसांनी रोखडेच सिंधुदुर्गांतल्यान जे चोर आशिल्ले तांकां धरून हाडले. म्हापसा मार्केटान कांय दिसा पयलींच पुलीस असिस्टंट बुथाचें उक्तावण जाल्लें. पुलीस असिस्टंट बूथ आसतना लेगीत म्हापसा मार्केटान चोरी जाली कशी हो व्हडलो प्रश्नचिन्ह आसा. ह्या खातीर जे म्हापशेचे ज्वेलरी शॉप्स आसा जे ओनर आसा तांच्या मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. कांय वर्सां पयलीं म्हापशा रत्नाकर खून आनी चोरी प्रकरण जे आसा हे गोंयभर गाजिल्लें, पूण आजून मेरेन हेचो जो तपास आसा चोरांचो पुलिसांक लागिल्लो ना. तशेंच आनीकूय 2 शॉपांनी चोरी जाल्ली, हेंचोय तपास आजून पुलिसांक लागूंक ना. आज परिस्थिती एकदम वायट आसा की दिसान दीस संपूर्ण गोंयांत चोऱ्यो जायत आसा आनी तेतून म्हापशा शहरान चोऱ्यो चालू आसा, दुकानां फोडात चालू आसा आनी तेका लागून नगरपालिकेची हेतूनय जबाबदारी आसा, पुलिसाची आसा, त्याच बरोबर नगरपालिकेची जबाबदारी आहा की दुकानां पयलीं पोर्तुगीज टायमा वयली ती दुकानां ती सगळी ओल्ड जाल्लेली आसा आनी आयज जर ते हायमासा वरसून तो चडोवन तेंच्यांनी ती चोरी केल्लेली आसा. म्हणजे हायमास घालप कितके धोक्याचें आसा हे ह्या चोरयेचे वरसून सिद्ध जाल्लेलें आसा. म्हाका खबर आसा की पयलीं ती दुकानांक जी लायटी आसताले पळय नगरपालिकेन केल्ल्यो त्यो शॉपाचे पेरापेड आहात तेका तेंच्यांनी लायटींग केल्लेलें आहा. म्हणजे ते हें जातालें लायटिंगाचे फायदो जातालो असो की त्या दुकानाचेर लायट वेवस्थीत त्या हेचे फुटपाथीचेर लायट पडटाली आनी जेणे करून त्या दुकानदारांक तेजो फायदो भरपूर जातालो आनी एक तुमकां डेकोरेटीव जातालें तें आनी हे दोनूय डुएल फायदो ते जाताले. पूण आज ते हायमास घालून ते हायमास रिपेर करपाक सुद्दां प्रॉब्लम. आतां 4 दिवे आहा जाल्यार एकूच ती लायट पेट्टा आनी बाकीचे दिवे पेटत ना अशी परिस्थिती आहा. सो सध्या गोंय राज्याची क्रायम रेट वाडला पळय बार्देशान आमकां चड पळोवपाक मेळटा. वॉट इज द रिजन, कितें आसूं शकता हेच्या फाटल्यान? हय, बार्देशांत फाटल्या दिसांनी म्हणजे आमचे जे सांगपाचें म्हणजे म्हाज्या एक वॉर्डाचेरूच जी नायक म्हणून महिला आशिल्ली तिका लुटपाचो ट्राय केलो तेंच्यांनी. ती बरी हुशार आसली म्हणून ती घरान पळोवन गेली आनी तशेंच त्याच दिसा तेंच्यांनी तारी कडेन तो क्रायम केलोच, लुटलेच अशें. म्हणजे तांकां फियर ना आतां तांकां लॉचो फियर ना. त्या खातीर एक बऱ्यापैकी पेट्रोलिंगाची गरज आसा. क्रायम रेट वाडला तेतून नो डावट, क्रायम रेट खुबूच वाडला गोंयांत. पयलीं जे आमी पळयताले ते गोवा शांत आसलेलो आनी अशें क्रायमूय जायनासले, चोरयोय जायनासले, मर्डरूय जायनासले. आतां खुबशे मर्डरूय जावंक लागले, चोरयोय जावंक लागले आनी अदर एक्ट जे ग्रिवियस क्रायम्स आसात तेय जावंक लागल्यात. त्या खातीर खंय तरी मातशें गव्हर्मेंटाक, होम मिनिस्टराक हेचेर एक्ट करून पुलिसांक एक इन्स्ट्रक्शन दिवन हेजेर एक प्रॅक्टिकली म्हणजे बरें नियोजन करून हेजेर काम करपाची गरज आसा आनी कलेक्टीव हे करूंक जाय. लोकांचोय सपोर्ट जाय तेका. गव्हर्मेंट अलोन कॅन डू एनीथींग. तेका गव्हर्मेंटा बरोबर आमच्या लोकांचो सपोर्ट जाय तरच जाता आनी लोकांनी एक विजील जावंक जाय. कित्याक सायडीन कितें चल्लां तें पळोवंक जाय. कित्याक आमी हांगासर चालू आहा तें कितें चल्लां तें पळया तें आसूं रे अशें वयतात, पूण तशें जावंक जायना. कित्याक लोकांनी मातशें लक्ष दिवंक जाय सायडीन कितें चल्लेलें आहा. तसोच जर क्रायम जाता कवा दिसता जाल्यार ते प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवन पुलिसांक इन्फॉर्म करपाक जाय, जेणे करून पुलिसूय फास्ट एक्ट करून तो क्रायम रावूं शकता. तशें जावंक जाय. जे क्रायम आमच्या गोंयांत चालू आसा, जे क्रायम रेट चालू आहा ती मातशी चिंताजनक आसा. तेजेर बऱ्यापैकी गव्हर्मेंटान, होम मिनिस्ट्रीन काम करपाची गरज आसा आनी जो सपोर्ट घेवंक जाय लोकांचो घेवंक जाय, पब्लिकाचो घेवंक जाय, काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो घेवंक जाय, तो निश्चित तेंच्यांनी तसो घेवचो. Shiolim MLA Delilah Lobo as well raised concerns over the rising crimes in the area during a meeting with the cops. आमच्या शिवोली तारजीबाट त्या वाड्यान थंयसर कित्याक चोऱ्यो चालू जाल्ल्यो. सो तेणी आमच्या PIयान थंयसर ऑलरेडी टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह केल्ले, पूण थंयसरूच करून जायना.
we should not wait for an incident to happen and then do the drive. Rooms where whoever, I mean owners of the places are being informed, Baba, tenant verification form हांगा दिना जाल्यार what are the कितें FIR फायल जाता, imprisonment आहा आणि various sections are there under which they will be booked. So तेय तांकां कळोंक जाय कितें जाता आमी रूम बांदतात आणि आमकां ओनरांकूय खबर आसना केन्ना केन्ना आनी आमी रूम बांदतात दितात केन्ना केन्ना वी आर इग्नोरंट ऑफ द फॅक्ट. सो लेट्स मेक पीपल अवेर एंड कित्याक हे कोण चोर आहा ते एक्स्ट्रा स्मार्ट जाल्ले आहात ते हांगाच रावपी आणि they have done survey of where they have to rob, which houses they have to rob, what they have to rob. So as PI we have to think 2 steps in advance. We should not wait for an incident to happen and then take the verification drive, and it will be a failure, I feel. Ridiksha Gawkar, Subhashish Govekar and Muzaif Sheikh for Goa 365.